हॅलो गायज, आयज आमी आनी एक ह्या कांद्याची पात घालून आनी एक रेसिपी करूया। तेज्या खातीर हांवें परत सुंगटां घेतल्या आनी कांद्याची पात हांवें बरी कट करून घेतल्या। सुंगटां हांवें आतां हळदीचो पावडर आनी मिरचेचो पावडर लावन तांकां आनी मीठ बरी मॅरिनेट करून ही आतां हांव कांद्याच्या पातीन घालून घेता। मागीर तितून घालता हांव कांदो घालून जातकीर आतां आमी घाल्या इल्लो बेसन, हाफ कप बेसन घालून घेवया। मागीर घाल्या रवो इल्लोसो आनी ही कोथमीर आनी एका कायलीन आतां आमी तेल घालून ह्यो अशे तरेन आमकां शेप दिवन आमी त्यो बऱ्यो भाजून घेवया। तेज्या पयलीं ह्या रव्यान आमी तांकां बऱ्यो कोट करून घेवया। कोट करून जातकीर आमी बऱ्यो गोल्डन ब्रावन जायसर दोनी सायडल्यातल्यान क्रिस्पी जायसर आमी भाजून घेवया आनी आमच्यो कटलेट्स तयार आसा। तुमी ही रेसिपी करा आनी म्हाका कमेंटान सांगपाक विसरनाकात की तुमची रेसिपी कशी आशिल्ली ती। आनी म्हाजो चॅनल जर तुमकां आवडटा जाल्यार प्लीज लायक आनी शेअर करपाक विसरनाकात। थँक्यू फॉर वॉचिंग आनी अशे तरेन हांव तुमकां आनी नवीन नवीन रेसिपीज घेवन मेळटा। तितले म्हटल्यार देव बरें करूं आनी बाय बाय। आनी कोणे पार्ट 1 पळोवना जाल्यार तोय पळोवन घेयात।